चौथी निमतान जायत्यो कार्यावळी आणि सर्ती घडतात। कुंकळी बाळ्ळीच्या गणेशोत्सव मंडळान वेगवेगळ्यो सर्ती घडोवन हाडल्यो। हे सर्तींनी नेणट्यांपासून जाणट्यांमेरेन सगळ्यांनी वांटो घेतलो। नेणट्या भुरग्यांनी नाचून आपलो कलाविष्कार दाखयलो, तशेंच बायलांनी आनी भुरग्यांनी खेळात वांटो घेतलो। कुंकळी बाळ्ळीच्या गणेशोत्सव मंडळान घडोवन हाडिल्ले हे सर्तीत व्हडा उमळशिकेन थळाव्यांनी वांटो घेतलो। मेरी आँखें तुम्हें ढूंढ रही है। अगर तुम नहीं आए तो मैं तुम्हारे साथ रात नहीं रचाऊंगी। थैंक यू। अपने आजादी का उत्सव मनाए। मैं रानी लक्ष्मीबाई लड़ूंगी और छत्रपति शिवाजी महाराज के स्वराज के सपने को पुनर्जीवित करूंगी। अपने लोग, अपना राज, अपना गौरव, अटक से कटक तक संपूर्ण भारत। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू।